मुझे बहिणीनो आणि भावनो, तुम्ही देवाचे उतर आयकला न्हय? तुमकां प्रत्येकाक देवान कितें ना कितें आयच्या आपल्या उतरांतल्यान सांगलां आसतलें, तें तुमकां सांगलां तें मनांत दवरात आनी आयज ताचेर न्याळ करीत रावात. नाजाल्यार आमी खूब राटवळींनी पडटा, पूण देवाचें उतर आमचे मदें रिगोयना आनी त्या प्रमाणे ताणें तो आमचे हे परी उलयता आनी प्रत्येकाक तो सांगता कितें ना कितें. आतां आयज हें निमाणें उतर अशें दिलेलें, पयलीं ती निमाणी जातली, निमाणी ती पयलीं जातली, हें कशें जावंक जाता? ताकाच विचारया, कित्याक प्रत्येकाक तो ह्या उतरांचो अर्थ शिकयतलो. ओ आनी एक उतर आसा, हें मनशा कडेन जायना पूण देवा कडेन सगळें जाता. कितें जाता आनी कितें जायना? देवाची येवजण पळय आमचे पासत आसा, ती फकत देवाच्यानूच आमचे सगळें शांती पावंक जाता. आतां एक नियाळ करया. आमी सगळीं जाणां देवान दिलेली देणी घेवन आसा. खूब पाटी आमची देणी आमी पळयना, पूण दुसऱ्यांची पळयता, आनी खूब पाटी हाका लागून आमी दुसऱ्यांचेर आड वेता. आमकांय देवान दिलेली आसा देणी, खंयची ती? कोणेक व्हड जायत ल्हान जायत, पूण देणी दिलेली आसा, ती त्या त्या प्रमाणे ती वापरूंक जाय. कोण वापरतलो? आतां आमी पुऱ्यान वापरीत जाल्यार आमी गौरवान भोगतले. पयले वाचपान सांगलां ते प्रमाणे, ताका जाणवाय आसली, ताका सगळें आसलें, तो कुंवर आतां एकदम ग्रेस्त जालो आनी हे भाशेन गौरवान भरलो. ग्रेस्तकाय आमकां गौरव वाडटा, म्हणजे जी देणी आमकां देवान दिल्ली आसा ती आमी आमचेच पासत तर वापरीत जाल्यार आमी तेच भाशेन जातोल्या. आनी ताचे ताचो फुडार कितें? आमी केन्नाच खुशाल आसचें ना. इतलें देवान दिल्लें आसा पूण खुशाल ना. आमकां दिल्ली आसा ती देणी जितली आमी देवाक दिता तितली ताची वाड जाता आनी आनीकूय ती आमी दुसऱ्यांक दिवंक लागता. तातूंत की खरें जिवीत आसा, कित्याक हातून देवाची येवजणे प्रमाणे आमी जियेता. देवाची येवजण अशी आसा, आमचे कुडींत जे सांदे आसा ते आपणाचे वस्तूंक आपूण म्हणिना, सगळे सहकार करता म्हाका आमकां आनी हे पुरी आमी फुडें वेता. खूब पाटी आमचे मदें असोच गर्व भरोंक जाता, आमचे दोळे एकदम बरे आसात जरूच आमचे चिंतीत आसता, आनी खूब पाटी आमकां वायटूय जावंक लागता. थोडी जाणां आसतल्यात तुमी, तुमचो अणभव असो जाला आसतलो, वेगवेगळे आसता. तर आमी सगळें आमचे सवे आसा तितले देवाक ओपून देवान ते आमचे सवे वापरचे म्हणून आमी हे भाशेन आमचे जिवीत सारूंक जाय. पयलें वाचपान सांगलां, म्हजी उतरां खरीं पूण म्हजी न्हय ती देवाची, कित्याक हांव उलयना देव म्हजे सवे उलयता, हे भाशेन एझिकेलान त्या कुंवराक सांगलें. तर म्हज्या भयणीन आनी भावनो, आमी हेच भाशेन खालतेकायेन आमचें जिवीत सारया, जशें भाग्यवान फ्रांसिस शेवेरान सारलें. पयलो गौरवान भरलेलो तो, ताचो गौर मागीर उणो जालो. जितलो सांतिनास ताका म्हणटालो देवाचें उतर ताका परगडटालो, आनी तेन्नाच तें देवाचें उतर ताचे सवय रुजून ताणें मागीर आपलें न्हय देवाचो वावर आतां फुडें व्हेलो. ताका लागून हे व्हडलो दबाजो, इतलीं वर्सां जालीं आमी दोबेजन आसा, पूण ताचे सारकें आमी उदीक जावंक जाय. आनी आयची देवाची उतरां आमकां सांगतात कशे भाशेन तें घडोवंक शकता पळय, तें सगळें घडच्याक आमी सगळीं जाणां थोडो वेळ ताका आजीर जावया. आमचे आत अशें उमटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक संस्कार घेता तेन्ना तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान शिरता आनी आमकां जिवी दवरता. सगळें आमचें सवें आसा तितलें ताचेंय सवें आसा, आमी तर ताका तें समर्पीत जाल्यार तो तें वापरतलो. संस्कार भायर सुटना हें समर्पण करया आमी. जेजू जेजू म्हणून
जे आमचे सोवे आसा तितले ताका दिवया, आनी तो ते स्विकारून बरें ते उदीक बरें करतलो, वायट हा ते काडून ताच्या जाग्यार आमचे सोवे ताचे बरेपण जे आसा ते उदीक उजवाडा काडटलो। हे पुरी आमी ह्या सांता भक्ता सारकी जावया। बेर्नेड तो एकदम हुशार आसलो, ताचे पायकान त्या ताच्या भावांक ताणें घेवन आनी सगळे दुसरे श्रीमंत आसलेले ते भुरग्यांक घेवन ताणें मोठ स्टार्ट केलें। तो एकदम हुशार आसलो पूण ताका बरी सावत भलायकी नासलेली, तरी पूण आपलें सगळें जिवीत ताणें जेजूच्या सांगाता सारलें आनी व्हड धर्मशास्त्री तो जालो। ताका लागून इगर्ज मातयेन ताका तो मान दिलेलो आसा, कित्याक देवाचे शास्त्रांतल्यान तो सगळें चिंतालो, उलयतालो आनी बरयतालो। ताका खूब आडखळी आसलेल्यो, खूब जाण ताचेर कोंत्र आसलेले, पूण सगळें ताणें जेजू सोबेन धरून ताचें जिवीत अदीक आनी अदीक घट जालें। आमचें जिवीत तेच भाशेन जावच्याक आतां आमी ह्या भेटेंतल्यान आमचें सगळें आसा तितलें देवान दिलेलें देणें ताकाच आमी समोर पळोवया। आमेन।